सर तुम्ही ॲडमिशन घेतलेल्या नॅशनल वॉटर स्पोर्ट, सो त्याच्याबद्दल तुम्ही सांगचे. हांव पहिली त्या कॉलेजीन पहिलो गोंयचो स्टुडंट आनी हांवें ह्या कॉलेजीन म्हटले दोन ऑटोनॉमस बॉडी आसा ती. पहिली म्हटले NIWS आनी तेज्या अंडर ती IITM मिनिस्ट्री ऑफ टुरिजम सेंटर गोवा. सो हांवें MBA ट्रॅवल अँड टुरिजमान घेतले. सो तुमी इन्फॉर्मेशन कशी मेळ्ळी आनी तुमी ह्या एड्युकेशनान कशें येयले त्याच्या बद्दल सांगचे. फस्ट ऑफ ऑल म्हाका म्हटल्यार टुरिजमान कितें तरी करपाचें आसलें. मागीर म्हाज्या हांवें पयलीं BCOM केलां, मागीर हांवें चिंतलें की MBA करपाक जाय. सो हांवें चिंतलें की MBA गोंयान खंयची कॉलेज आसा, एक म्हटल्यार ती गोवा युनिवर्सिटीन आनी एक साकळी आसा. मागीर हांवें बेश्टें सर्च केलें आनी खंय गोंयान आसा पळोवपाक. मागीर ती पयल्यार हांगा आसा दोनापाक, त्या खातीर हांव हांगा एडमिशन घेतलें. सो आतां सद्याक एकॅडमीक इयर स्टार्टूय जालो, कसो तुमकां रिस्पॉन्स मेळटा आनी कशें कितें आसा तेज्या बद्दल सांगचें. हांवें एडमिशन लास्ट इयर जुलयान केल्लें, 2022-24 बॅच. सो लास्ट इयरच्यान हांव आतां हांगा आसा. हो 2 वर्सांचो कोर्स, तितून मदीं 60 दिसांची इंटर्नशीप आसता, 1 study tour आसता आनी बरें आसा. चडशे स्टुडंट्स हायर स्टडीज घेवन तरी सो कन्फ्यूज आसता, सो तांकां तुमी कितें मॅसेज दिवन शिकता वॉटर स्पोर्ट्साच्या रिलेटेड. वॉटर स्पोर्ट्स ती आमकां लागना, पण वॉटर स्पोर्ट्स तितून तुका लायसन्स मेळटा हांगासर. सो गोंयचे स्टुडंट कोण आसा तेंच्यांनी येवचें हांगा, ते तुका लायसन्स प्रोवायड करता, मागीर तुमी आपलो ओन बिजनेस सुरू करपाक शकता. आनी तुजो पेरंट्सांक मॅसेज कितें जावन आसतलो. पेरंट्सांक म्हटल्यार बरी कॉलेज बांदल्या सेंट्रल गोवर्मेंटाची, प्लेसमेंटूय दिता ते अशें सांगता, 100% प्लेसमेंट आसा तेंचो. आनी गोंयचे चडशे भुरग्यांनी येवचे. हांवें पयलें हांगासर, हांव पयलो गोंयचो स्टुडंट हांगा येवन आसा. आजून पर्यंत कोण ना, सगळे भायले आसा, केरलाचे, तामिळनाडूचे, शिमला, देहरादून, सगळे चडशे भायले आसा, हांव एकटोच गोंयचो आसा. तूं जेन्ना तुज्या गोंयच्या फ्रेंड्सांक मेळटा, तांकां तूं कितें म्हणून सांगता ह्या नॅशनल इन्स्टिट्यूटाच्या बद्दल. हांव तेन्ना सांगता तांकां, हांव सांगता तांकां हांव MBA करता म्हणून. ते विचारता खंय करता गोवा युनिवर्सिटीन, हांव सांगता थंय करना म्हणून. तांकां नवी कॉलेज ओपन जाल्या IITM, तीच म्हटल्यार NIWS, ती बरी कॉलेज आसा आनी आजून पर्यंत कोण येवंक ना हांगा गोंयचो. आनी एक म्हणल्यार चडशे गोंयच्या लोकांक आजुनूय खबर ना हांगा नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट जालो, सो तेज्या बद्दल तुमी सांगचे. हांव मुद्दामूच सांगता सगळ्या गोंयकारांक की ह्या कॉलेजीन येवचे, बिकॉज चडशे भायलेच येता, गोंयचो कोणूच येना हांगासर. आनी गोंयान खबरूच ना कोणाक कॉलेज आसा म्हणून. सो भुरग्यांनी हांगासर येवचे, एडमिशन घेवचे. फीय तितली आसा बरी, तशी चड ना. हांव तुजें म्हणणें की हांगाचे गोंयचे स्टुडंट्स येवन स्टडी करचे आनी फुडें कितें स्कोप आसा तेज्या बद्दल तुमी अवेअर जावचे. हय, भायर वचच्या पेक्षा गोंयांत येवन येत कॉलेजीन करचें, बिकॉज गोवा खबर आसा तुमकां, टुरिजमूय आसा गो बरो. आनी हितून तुमकां MBA टुरिजम हें दिता तुमकां शिक्षण, तें तुमी घेवचें. आनी तुमी नाजाल्यार टुरिजम जावन मागीर तुमी तुमचो आपलो बिजनेस सुरू करपाक शकता, नाजाल्यार तेंचो प्लेसमेंटाचे भितून तुमी जॉब करपाक शकता. सर तुमचें नांव सांगचें. म्हाजें नांव अश्विन नमस्कर, हांव फोंड्या केरी रावतां. थँक्यू सो मच सर. थँक्यू.